सर आयज पब्लीक मिटींग एक नावेलीम जाली आणि प्रेजेंटली हांगासर अराउंड 3000 पर्यंत पब्लीक आसली, पण तुमचो कन्सल्ट आमदार हांगासर येवंक ना. हेचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? एक म्हणते एक सरप्रायझींग अशें आशिल्लें, कित्याक हो कॉल जनरल दिल्लो. उमक्याकूच उमक्या लोकांनी येवचें अशें म्हण हें करून जनरल दिल्लो कॉल ऑल ओवर. आनी नावेलीचो इवन दुसरे वाठारांतलो लोक आयिल्लो आसा. आनी हो इन्सिडंट जेन्ना नावेली घडला जाल्यार एक स्थानीक आमदार जो आसा ताणी येवपाची एक्चुअली गरज आशिल्ली. एटलिस्ट आपलो सपोर्ट आसा म्हण दाखोवपाक की आपला सिंपथी आसा ह्या भुरग्याक मारले तेजेर. सो त्या कारणाक ताणी हांगा आसप चड गरजेचें आशिल्लें. पूण कित्याक येवना तें ताका चड खबर आसतलें की फायनली तो रुलींग आसा, समजला. पूण तेणी हांगा येवन आपल्या सपोर्ट त्या फॅमिलीक आनी त्या भुरग्याक आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली जें रॉंग जालां ताजेर निशेध व्यक्त करपाक ताणी हांगा हाजीर जावपाचें चड गरजेचें आशिल्लें. दुसरें हांव अनेकदां उल्लेख करूंक सोदतां की जो वेपन ऑफ एसॉल्ट हें क्रुशल एविडन्स एज फार एज दीस मॅटर इज कन्सर्न. पूण हाचो खंयच उल्लेख जायना. खंय एसपीन ताजेर उल्लेख करूना, ना पुलीस स्टेशन मारगांव टावन पुलिसान करूना, ना DGPन करूना, कोणेच करूना की वेपन ऑफ एसॉल्ट कितें तें. सो फायनली अशें जावपाक शकता की एंटायर केसूच मॅनिपुलेट जावपाक शकता की एसॉल्ट फाल्यां जावंकूच ना म्हण तो खंय तरी आड्डलो, पडलो बी पळय म्हणलें, फाल्यां म्हणटाले आड्डलो म्हण. आनी अशें करून कितें तरी हें करून ही केसूच डायवर्ट करपाक एक प्रयत्न आसपाक शकता. आनी त्या कारणाक लागून CCTV फुटेजूय बी चड गरजेची हें दिसून येवपाक की कसलें वेपन यूज केल्लो. कित्याक आमी कितलेशे अशे असले सिरियस क्रायम्सां पळयल्ले आसा की वेपन ऑफ एसॉल्ट जेन्ना एटॅच जायना, जेन्ना उगड्यार येना जाल्यार मागीर बेनिफीट ऑफ डावट आनी कसले हें करून ती केस वीक जाता आनी जे एक्चुअल क्रायम जो जाल्लो आसा तो टोटल डायल्यूट जाता. सो हें जावचें न्हय म्हूण म्हजो तरी डिमांड आसा की इमिजिएटली पुलीस ऑथॉरिटीज आनी वेपन ऑफ एसॉल्ट डिक्लेअर करचो, पब्लीक करचो, हो म्हजो स्ट्रॉंग डिमांड आसा. सर एज अ काँग्रेस लिडर आतां आमच्या गोंयांत खुबशीं प्रकरणां घडटा. लॉ एंड ऑर्डर जी आसा खंय तरी हलता अशें दिसता तुमकां? हालताच. इनफॅक्ट हो जेन्ना एसॉल्ट जालो आनी 8 दिसां उपरांत सुद्दां कांयच एक्शन जावना तेन्ना आमचो स्टेट प्रेसिडेंट अमित पाटकर आनी आमी DGPच्या ऑफिसान वचून आमी एक रिटर्न मेमोरेंडम दिलो की हाजेर इमिजिएटली एक्शन जावचें. हें 30 तारखेर जाल्लें आनी ताजे उपरांत 30 तारखेर आनी 31 तारखेर हे FIR लॉन्च जाता. म्हळ्यार इतली प्रमाणान लेथार्जी अशी आमकां दिसून येता. असलो क्रायम जाता आनी कसलोच FIR सुद्दां रेजिस्टर जायना 22 ते 30 आनी 31 तारीख पासून. सो हेजेर दाखोवन दिता की पुलीस ऑथॉरिटीजूय खंय तरी लॅप्सीस जाता आनी जाय ती कारवाय जायना. सो आनी त्या कारणाक लागून लॉ एंड ऑर्डर आहा ती खंय तरी हें जायत आसा, जायत आसा आनी क्रिमिनल्सांक चड उर्बा मेळटा असले क्रायम्सां इनवॉल्व जावपाक. सर आनीक आमकां गजाल आयकपाक येयलेली की ज्या व्यक्ती वांगडा सगळो इन्सिडंट घडला पुलीस स्टेशनाचेर बीन आनी तो आयच्या तारखेन GMCन सिरियस आसा, तो इन्सिडंट जावच्या पयलीं तेणी खंय पिल्लले म्हणून हें म्हणून कितें प्रकरण? हो पॉयंट आमी DGPच्या ऑफिसान डिस्कस केलो. अमित पाटकर आनी आमी जेन्ना गेल्ले तेन्ना आमी DGPच्या ऑफिसान हो पॉयंट डिस्कस केल्लो आनी DGP आनी DGP आनी IGP आशिल्ली दोगांयनी हें केल्लें, एडमीट केल्लें आसा की सपोज तो तसले स्टेटान आशिल्लो जाल्यार ताका हॉस्पिटलांत व्हरपा जाय आशिल्लो टू ब्रिंग एम अंडर कंट्रोल. ताका पुलीस स्टेशनार दवरपाक तांकां हक नाशिल्लो. इमिजिएटली ताका हॉस्पिटलांत वचोन इवन ताका टेस्ट करपा जातालो इंटॉक्सिकेटेड आसा वो ना, थंय कितें ट्रँक्युलायझर बी कितें एडमिनिस्टर करपा जाता आशिल्लें. पूण ताणी हांगा पुलीस स्टेशनार हाडला अशें दिसता की फक्त ताका मारपाक, पेटोवपा खातीर हाडलें अशें म्हण दिसून येता. नाजाल्यार फरें ताका बनीश करपा जाय आशिल्लो. पयलीं इमिजिएटली ताका एज पर लेट डावन प्रोसिजर he should have been taken to the hospital. This is what has been admitted in front of us, in front of the Congress delegation which went to the DGP's office on 30th. ताणी एडमीट केल्लें आसा की हो एक्चुअली प्रोसिजर आशिल्लो म्हण आनी पुलीस स्टेशनार ताका तितलो टायम दवरपाक गरज नाशिल्लें म्हण ताका. एज अ काँग्रेस लिडर तुमचो आतां डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड एकूच आसा, हांगाच न्ही प्रत्येक क्रायम जो जाता ताजेर सामकी जाय ती कारवाय करची. होम डिपार्टमेंटाक सपोज लॉ एंड ऑर्डर बरें कंट्रोलान हाडपा जाय जाल्यार जे क्रिमिनल्स आसा, जे क्रिमिनल ह्या मायंड सेटाचे लोक आसा
तांकां जाय फावो ती कारवाय जावपाक जाय. आमी DGP दुसरोय बी इन्सिडंट सांगिल्लो. फाटी एक फोर्टनायट पयलीं एक म्हयनो पयलीं एक ल्हान भुरग्याक ह्या पाकिस्तान जिंदाबाद आनी कितें कितें म्हणपा लायलें आनी एक रिलिजना मदें हेट्रेड हाडपा सारको एक प्रयत्न केल्लो एक ल्हान भुरग्या कडेन कितें कितें उलोवन. आनी तेन्ना आमी सगळे भाशेन कंप्लेन केले. CCTV फुटेज थंय बी आसा. 3 कॅमेरा आशिल्ले जेन्ना हो रिकॉर्डिंग चलतालें थंय आनी ती कळून येता कोण तो. आनी इन्स्पायट ऑफ दॅट FIRचेर अननोन पर्सन म्हणून रिकॉर्ड जाता. हेंवूय आमी DGP मुखार रिटर्न कंप्लेन दिल्ली आसा. आतां ताजेर कितें कारवाय जाता ती पळोवपा जाय. कित्याक असले ट्रबल मेकर्स असले जे हे आसा मायंडेड लोक आसा ते लॉ पीस एंड हार्मनी डिस्टर्ब करपाक हे प्रयत्न तांचे चालूच आसतले. जे पुसान तांकां हें दिना तांचेर कारवाय जायना आनी तांचेर एक्शन जायना ते फुड्यान हे लॉ एंड ऑर्डर आनी तितली वायट जायत रावतली. ओके, थँक्यू सर.